आम्ही म्हादय विषय पळयता मगोपक्ष जावं जेन्ना तुमी गोवर्मेंटाचे भागीदारी आसा सो कितले सिरियसली आयज जेन्ना सीएमान कॉल सिरियसली आसा म्हणूनच आम्ही 2017-18 आंदोलन उभें केलें. म्हादय ही गोंयची जीवनदायिनी आसा. म्हादय जर गेली जाल्यार कितें जातलें हें सगळे पक्षांक खबर आसा, सगळे पॉलिटिकल मनशांक खबर आसा, सगळे जे एनवायरमेंटलिस्ट म्हणून गोंयांत जे कोण आसा तांकां खबर आसा आनी स्टेट ऑफिसर्स इनचार्ज आसा पळय तांकांय खबर आसा. एक म्हणजे ही म्हादय जर गेली जाल्यार हायटायडा जें उदक भितर सरतलें आनी जें उदक सावें उदक आडयता तें सगळें जवळ जवळ आनी 4-5 किलोमिटर भितर सरत रावतलें आनी ताका लागून डिजास्टर जातलो हेंय सगळ्यांक खबर आसा. आतां आमकां एकूच उपाय आसा, मोगो पक्षान जें डिसिजन घेतलां आनी मुख्यमंत्री त्याच डिसिजन घेवन मुखार वचपाक सोदतात, म्हणजे प्रायम मिनिस्टराक मेळपाचें आनी दुसरें म्हणजे ताका रिक्वेस्ट करपाचो, अमित शाहजीक मेळपाचें, ताकाय रिक्वेस्ट करपाचो आनी ह्या म्हादय उदक आमकां कशें मेळटलें हें पळोवपाचें. हाचे शिवाय आतां प्रश्न उरूं ना. नंबर 2, जे इंडियान दिलां तांकां जें काम करपाक तें टायम बीन ताचेर स्टडी करचें, त्यो कमिटी बी काडपाक जाय त्यो काडच्यो जशें मुख्यमंत्र्यान म्हटलां आनी त्या प्रमाणे वचचें हें मुख्यमंत्र्यान म्हटलां आनी ताका हांवें फूल सपोर्ट दिलो. मुख्यमंत्र्याक जेन्ना आमी आंदोलन केलें तें आमी लास्ट आंदोलन आमी साखळेंत लास्ट मोर्चा काडलो तेन्ना आमचेर टिका जाली. आज जे काँग्रेस कित्याक कितें उलयता पळय तांणीच आमचेर टिका केली की आमी इलेक्शनाक लागून करता म्हणून. पूण हें आमचें आंदोलन जें आशिल्लें तें 2018-19 आशिल्लें आनी 2018-19 आमचें इलेक्शन आशिल्लें. आमचें इलेक्शन आशिल्लें 2021 म्हणजे 2 वर्सां पयलीं जेन्ना आमी हांकां उलो मारिल्लो काँग्रेसचे आसूं किंवां गोवा फॉरवर्ड आसूं किंवां इतर तेन्ना तांकां सांगिल्लें की तुमी आमचे बरोबर या म्हणून. पूण यांनी डिनाय केलें हें आमचें बरोबर ना आनी आज जर काँग्रेसच्या कर्नाटकांतल्या लिडरांनी जो स्टेटमेंट दिलो जर तो पळयत जाल्यार म्हणजे उलोवंक शकना. कारण ते म्हणटा आमी 3,000 कोटी मोडटले. कोण म्हणटा कर्नाटकांतली काँग्रेस आमी जर सत्तेर आयले जाल्यार आमी 3,000 कोटी मोडटले आनी हो प्लांट जो आसा थंय करपाचो, उदक ओडपाचें, धरण बांदपाचें आनी थंय उदक सगळें हेवटेन घेवपाचें म्हणजे कर्नाटकांत मला प्रमाण घेवपाचें हें जें आसा तें जर पळयत जाल्यार जें आमी कितें उलयताले तें खरें जालें. आमकां इतलेंच म्हणून आतां आमी हातूंत मुख्यमंत्र्याक सपोर्ट करून आमी मुखार वचचें पडटलें, प्रायम मिनिस्टरा कडेन वचचें पडटलें. आमचे जे प्रश्न आसात ते प्रायम मिनिस्टर आनी अमित शाहजी सांगचे पडटले आनी त्या प्रमाणे आमकां मुखार वचचें. काल तुम्ही मिटिंगेक नाशिल्ले? हांव नाशिल्लो म्हणजे आमचं एक पयली फंक्शन 15 दीस पयली फंक्शन नोयडा ह्या भागांत दिल्लींत आशिल्लें आनी तें इंडिगोचें आशिल्लें आनी तें फंक्शन हांवें 15 दीस पयली घेतलें त्या खातीर म्हाका थंय वचचें पडलें. सर आयज आपाचे MLA कणकुंबी सायटीर गेले, थंय वादूय जालो, थंय वचून सिट्युएशन कितें करतलो म्हणून सोल्युशन ह्या वेळार आपाक आमी आपयल्ले, गोवा फॉरवर्डाक आमी आपयल्ले, काँग्रेसीक आमी ह्या पळयल्ले. आप एक्टीव पार्टिसिपंट आशिल्लो गोंयांत पूण त्या वेळार कोणूच येवं ना. सो आतां थंय वचून पळोवपाचें अशें ना. एक म्हणजे कर्नाटकांतले अधिकारी वर्ग आसा तेय थंय अलाव कोणाक करना म्हणून आमी वचना. हांव जो म्हजो मनीस हांवें एक दवरला तो वचून फोटो काडटा एज ए मगो पक्षातर्फे. इतलेंच काम आमचें चल्लां आनी थंय वचपाक ते दिना. सो सोल्युशन कितें? फकत ओन्ली मिटींग द प्रायम मिनिस्टर, होम मिनिस्टर न्हू? आतां सोल्युशन हें प्रायम मिनिस्टरानूच हेचेर काडपाचें आसा आनी कोण काडूंक शकना. मुख्यमंत्री हेतूंत सोल्युशन काडूंक शकना, आमी कोणूच सोल्युशन काडूना, खुद्द काँग्रेस काडूंक शकना. आंदोलन करून हो एट दीस मोमेंट हो प्रस्न मुखार वतलो की ना हांव सांगूंक शकना. पूण सगळ्यांनी जर ठरयलें, सगळे सर्वपक्षीय जे कितें थरयता इन्क्लुडींग चीफ मिनिस्टर तेच आमकां मान्य आसा. सगळ्यांनी सीएमांक सपोर्ट करपाक जाय डॉक्टर. एट दीस मोमेंट आमकां एकूच उपाय आसा, आमी मुख्यमंत्र्याक घेवन दिल्ली वचपाचें आनी दिल्लीक आमचो प्रश्न मांडपाचो आनी दिल्ली गव्हर्मेंट जें कितें डिसिजन घेता ताचेर आमकां पळोवचें पडटलें.